A massive boulder rolled down and hit a house belonging to Pramodini Naik at Vasco da Gama on Tuesday, causing significant damage to the property. Fortunately, no injuries were reported in the incident. The incident has triggered concern for safety measures in the area, with locals and Congress leader and ward councillor Nandadeep Raut alleging that repeated requests for retaining wall had been ignored by authorities. 9:20 आमकां कॉल येयलो फायर डिपार्टमेंटान की लँडस्लायड जालें. इमिजिएटली आमचे वास्को फायर स्टेशन क्रू पावले उपरांत पळयलें एक घराचेर एक डोजर पडलेलो आसा आनी लँडस्लायडीक घर तेकोन आसा दोंगराक आनी ते घर आसा हेजे श्रीमती प्रमोदिनी नायकाचे आनी कोण इंजर्ड ना, घर डॅमेज आसा. कितें सिच्युएशन आसा तुमची? सिट्युएशन फाटल्यान सगळे बुशीस आसा, कांय कळना, पण एक व्हडलो फातर पडलेलो आसा. कितें जालें जाणा, गेल्या वर्सा न्हू एक अशेंच पावसान एक धाकटोसो फातर हे जाल्लो, कोसळ्ळो होत फाटल्यान. आनी आतां हे फावटी चड जाला सारको. तो एक फाटल्यान न्हू अशें घरा फाटल्यान आमच्या दोंगर आहा आनी तो व्हडलो आहा दोंगर, आमचो लांबच्या लांब एका वयर नेवीक तेकलेलो आहा. सो ते मातशें रिस्की आहा आनी हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता मातशें येवन हें करचें. आनी सर आमच्या एका कावन्सिलराकूय नंदूक सराक सांगलेलें आहा कितें अशें अशें जालें म्हूण सर. आनी हे सरान येवन पासून हें केलें, चवकशी केलेली, येवन पळयलें कशें कितें आहा तें. आनी हांव मागता सरकारा कडेन कितें मातशें येवन पळोवचें, नाल्यार कितें तरी आमकां हेल्प नाल्यार आदार करचो. कित्याक हे फाटल्यान न्हू सारकें चड रिस्की आहा, कित्याक ते नेवीक तेकलेले आहा आनी इतले व्हडले फातर आहा कितें ते आतां तरी हें जालें, झाडां येयल्लीं आहा आनी झाडांय तेजी सारकी वाडलेली आहा फाटल्यान. ते मातशें तरी कटींग करून नाल्यार कितें तरी करून आमकां मातशें दिवचें कशें कितें आहा तें. आयज कितें जालें? आयज कशें पडलें? आयज आतां कितें जालें, सकाळीं एक 8 सुमार ते लँडस्लायड जालो व्हडलो. म्हणजे लँडस्लायडूच कहो म्हणपाचो तो एक व्हडलोसो फातर येयला. फातर येवन फाटल्यान आमच्या किचना कडेन हें उणत आहली पळय ती वणटी भितर येयला आनी उणत मोडोन गेल्या फाटली. आनी आमचे हेजे पत्रे बी सारके हे जाल्या, मोडल्या ते सारकेच. एक्चुअली वॉर्ड आसा पळय व्हळान GSL सरावंडेड बाय डोंगर, म्हटल्यार कशें चारूय सायडीन डोंगर आसा आनी लोक दोंगराचे सकयल लोकांची घरां आसा. आतां हांव 10 वर्सां सरकाराक मागणी आनी लेटरां पत्रां बरयत आसा की हांगासर एक बरी प्रोटेक्शन लोकां खातीर जावचें. 2 वर्सां पयलीं शेलॉन बिल्डींग आसा, हे घराच्या फुडें एंट्रन्स आमचो रोड आसा थंय शेरॉन बिल्डिंगा कडेन म्हाका दिसता व्हडलो फातर बिल्डिंगेक येदो फातर वयरसून देंवलो. तेन्नाच हांवें सरकाराक पत्र बरयल्लें की हांगासर हो फूल एरिया प्रोटेक्शन करचें आनी रिटेनिंग वॉल करची. पळयत जाल्यार हेंचें कांयच दखल घेवंक ना, हेंच्यांनी कांयच करूंक ना. परत रिमांयडर दिलो तरी सुद्दां कांय करूंक ना. आतां परत एक इन्सिडंट जाला. लास्ट टायम GSL कडेन फातर कोसळोन एकट्याची मृत्यू जाल्लेली आहा, एका बायलेची. म्हाका दिसता हे सरकार आसा पळय सारके दोळे धापून बसलेले आसा. हांकां इन्सिडंट जाता तेन्नाच कळटा आनी फोटोग्राफी सरकार जाल्लेलें आसा. हांव मागतां थोडेच दीस उरल्या ते तरी तुमी बरे भशेन कळया, फुडलें कितें आसा टेक ऑन तें आमी करतले. हांव मागतां आमदारा कडेन येवन करचो फक्त फोटोग्राफी आनी लोकांक ब्लायंडली जागो दितलो, नेवल जागो. हे पयलीं नेवल जे तेकला तुजे कडेन घरां कोसळटा ती घरां सांबाळची आनी हेजे फुडें तुका कांय जायना, फक्त फोटोग्राफीच करपाक जाता.